कितें आसता न्हू पळय गणेश गणपती बाप्पाचें आतां तुमी जाणा विसर्जन जावपाचें आहा आनी आमी सगळे लोक ताका मानतात आनी हांव एवरी इयर गणेश विसर्जनाक वयताच. हांव हे एक वर्स तरी केन्ना सोडिना, धाकटो आसतना वयतालो. आनी म्हाका जाय की सगळे गणेश विसर्जन लोकांचें बरें अशें जावचें, एलिमिनेशन जावचें, लायटी बऱ्यो आसच्यो. त्यो पयल्या फाटल्या दिसांनी चिमला पासून त्या गणेश विसर्जन आमी बरी करूंक सोदता. तिका मातशी कलेक्ट जाली अशी डिलेक्टेड कंडिशनान आसली ती पासून आमी पास करून घेतली. गव्हर्मेंट आमच्या ऑनरेबल सीएमाचोय सपोर्ट आहा आमकां. ती पास करून घेवन इतल्या पास केल्या पावसान आमी दीस आनी रात करून आमी ती आसा तशी बांदल्या न्हू. आनी हांव थँक्यू म्हणटा त्या इंजिनियराक, आमचो नाजारे तो बरो इंजिनियर आनी तशेंच बरे कॉन्ट्रॅक्टर म्हाका मेळ्ळे. आमचो PA फॉलो अप करून म्हणजे ते फास्ट म्हणजे तें काम केलें. ताका लागून एक पाट म्हाका जाय की सगळ्यांनी गणेश आमचे गणपती विसर्जन आनीक आमच्या ती आमची बरी जावची. दुसरा विषय म्हणटा फाटल्यान तो ऑफिस ओपनिंग बाबूशेल ते खूब चर्चेन जालो. तुमी स्टेटमेंट केलो, बाबूशान मागीर स्टेटमेंट केलो की आपणाचें पर्सनल ऑफिस ओपन करता, बीजेपीचो ऑफिस आपूण वेनिसडेचो एक पाट ओपन करपाक मेवतलो लोकांक. पयले सुवातेर हो निधन उठोन येयलो आनी तेजें कांय सादपाचें ना. दुसरें तो म्हणटा की आपूण BJP पार्टीक गोट करपाक येयला. BJP पार्टीक गोट करूंक येयला जाल्यार हो आतां म्हाज्या सपोर्टरांक म्हाज्या फ्रेंडांक बा आतां ओडपाची तेजी ट्राय चालू आहा. तो भोंवता तेजें सादो ना. तो तांकां PAक सांगता आनी तांकां हिंगा आपयता, मिरामार म्हणटा हॉटेलार या, तुमकां कितें जाय तें सांग, अशें ह्यो बरें चालू आहा. आतां ते BJP न्हू, म्हागे सपोर्टर हांव BJP न्हू, ते BJPत न्हू, तांकां आवडून तूं कितें करूंक सोदता. दुसरें तुजी कामां मागीर बॉल उडोवपाची चालू आहा. तो तेजो PA कितें सांगता ऑफिसरांक बा आमच्या दुस्मानाची कामां करप ना म्हणून हें कशें अशें जाता. 2 ऑफिसां एकेच पार्टीची जाता आनी तूं रेव्हेन्यू मिनिस्टर आमच्याच गव्हर्मेंटाक, तूं तुजी सगळी मिशनरी आमच्या सांताक्रुजान यूज करूंक सोदता. त्या ऑफिसान तूं ऑपोजिशन हाडल्यार तूं 10 ऑफिसांक घाल, म्हाका प्रॉब्लम ना. अशें म्हणून जें कांय सादपाचेंच ना. तूं असलें करूंक वचनाका. आतां म्हाका कडेन खूब आहा उलोवपाचें, उलोवंक जाय जाल्यार भरपूर आहा. मामीच्या टायमारूच न्हू तुका सांगता, मामीचो पळय आमचो फ्लायओवर 2 हांबे मामीन बांदलेले आनी चालू आहलो, टेंडर चालू आहलो. मागीर कितें जालें, मागीर वो आहलो हेणें तें चालू दवरपाचें काम, हेणें पळय तें करूंक ना. लोकांक आमच्या सफर केल्ल्या सांताक्रूज लोक खूब सफर जाला हेका लागून. हेणें कामां बंद केलेलीं आहा मामीची. भरपूर कामां, ग्रावंडाची कामां पळय इनकम्प्लीट. मागीर आमचो कम्युनिटी हॉल सगळे जाले, गुराक मारले, व्हडले गुराक मारले, चालू केले. चालू करून पासून हेणें कितें केलें, कॉन्ट्रॅक्टरांक सांगलें पळोव म्हणून. मागीर आमी मोर्चा पासून काडून दोनापावल गेले तेज्या. असले आमी खूब वस्तां सांगपाच्यो, ते हांव सगळें सांगतलो. आतां सद्याक हांव कांय सांगना, सद्याक म्हाका इतलें सांगपाचें आहा, तूं एकेच पार्टीचो जावन तूं एगेन्स्ट वावरना. तूं ऑपोजिशन आहलो, तूं 10 ऑफिसांक घाल, म्हाका पडलेलें ना तुजी. तशें आहा जाल्यार इतलेंच म्हाका सांगपाचें. पार्टी प्रेसिडेंट ऑर लिडरशीप हांकां कंप्लेन केला तुमचे पळय हांव जेन्ना जॉयन जाला ऑनरेबल CM कडल्यान हांवें एश्युरन्स एकूच घेतलेली कितें म्हाज्या लोकांची कामां आनी मामीची इनकम्प्लीट कामां ही म्हाजी ऑनरेबल CM करीत आहा आनी हांव ताका थँक्यू म्हणटा काळजांतल्यान. आनी म्हाजी ड्युटी फर्स्ट आमच्या ऑनरेबल CMाक सांगपाची. आतां हांवूय ताका असो डिस्टर्ब करूंक सोदिना, मातसो खंय बिजी आहा, आउट ऑफ स्टेशन आहा, ताका लागून हांव ताका मेवतलो. पूण पार्टीक मेवला तुवें विशयाचेर CMाक हांव पयलो मेवतलो, कित्याक म्हाजी ड्युटी ताका पयली. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट 1 स्क्रॅच अवे. ऑफर कुपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for coin.